मानवाल्यान मेळटली शांती जेजूक वळखल्यान वाळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाळटली शांती देवाक मानवाल्यान मेळटली शांती जेजूक वळखल्यान वाळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाळटली शांती अति महोन्नतांत आसल्या देवाक दिया तुमी महिमा भूमी वयर आसलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान अति महोन्नतांत आसल्या देवाक दिया तुमी महिमा भूमी वयर आसलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान देवाक मानवाल्यान मेळटली शांती जेजूक वळखल्यान वाळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाळटली शांती कर्या एकानी जा देवा जडा जाया तुमी सदा ताच्या एकानी जा पुता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या खऱ्या एकानी देवा जडा जाया तुमी सदा ताच्या एकानी पुता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या देवाक मानवाल्यान मेळटली शांती जेजूक वळखल्यान वाळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वाळटली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचो एक वर्ष सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो जायती आमी पयलें देवाचें उतर आयकोवच्या पयलें पळयल्यार मात्र आमी सत मानतली पण आतां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोणी आमकां सांगाचें की आमी वचून पळयचें की देवाच्या उतरावरी आमकां सत कळीत जालांगी ना ते सत आमी मानून घेतलांगी ना कितें म्हणून जेजूस सोमी म्हणून जेजूस देव आमच्या सांगाता म्हणून जेजूस क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हणून ह्या भावार्थांत आमी तीर आसावंगी म्हणल्यार आमकांच विचारया आनी की तीर ना जाल्यार आमचे थंय आनी की दुबाव आसोन आमी इतलें उतर आयकल्या उपरांत ती आमी आनी की चंचल जाल्यार खंडीत जावन आमकां देवाचो आदर आशिर्वाद करपा लाभना देखून ह्या भावार्थांत आमी दंडळल्या त्या देवालाच्या भक्षाने मागया ह्या भावार्थाक आमी साक सावन जिवंक ना तर एकामेकाच्या भक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सगळ्या देवतांक आणि भक्तांक आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरस्पाद देवालागी विनंती करता सर पदवी आमचे काकळूत करून सर आमची फात खा मुख सर आमकां ससण्याच्या जिविताक पाव सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत क्रिस्ता काकळूत
महिमा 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 देवा सर्गे आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका निर्वासता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराची पाप काढताय आमची गागोता तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या बोमोगळा बापा तुका कार्याकानी सा देवा सगळ्या काळजा मनासक्त्यान आत्म्यान तुका वळखूंक आनी तुजो मोग करूंक आनी संपूर्ण भावार्थान तुजे एकवटांत आसूंक आनी कितें तूं खुशी वाडटाय तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवी आमेन. धर्मदूताची कृत्या अध्याय 10 24-35 Acts chapter 10 24-35. एक दिसान तो सेजारियाक वचून पावलो. कर्नेल आपल्या आपयलेल्या सैऱ्या आनी लक्षिला इश्टा सांगाता तांची वाट पळयत आसलो. पेद्रू घराच्या उंबराशी पावतच कर्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सरपडोवन पांयांक पडलो. पूण पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हळें, उठ, हांव एक मनीस. आनी कर्नेला कडेन उलयत तो भितर गेलो आनी थंय 6 जण जमो जाल्ले ताका मेळ्ळे. तांकां ताणें सांगलें, एक जुदेवान हेर जातीच्यांक भेट दिवची वा तांचे सांगाता बरसूंचें ते आपल्या समर्थीक विरोध म्हूण तुमी जाणात. पूण कोणूच मनशाक हांवें बस्ट वा अशुद्ध मनसो न्हय म्हूण देवान म्हाका दाखोवन दिला. त्या पासून तुमी म्हाका आपोवन धाडलेल्या वेळार पाटी फुडें करिनासता हांव आयलां. तर तुमचे लागीं हांव विचारतां, तुमी म्हाका आपयलेलो कित्याक? कर्नेलान जाप दिली, 3 दिसां आदी हेच वेळार हांव म्हज्या घरांत दनपारां 3 वरार जातल्या त्या मागण्यार आसलो. तेदवा जळजळीत वस्त्रां न्हेसलेलो एक मनीस म्हजे मुखार उबो रावलो आनी म्हणा लागलो, कर्नेला, देवान तुजें मागणें आयकलां आनी तुज्या दान धर्माचो ताणें उगडास दवरला. आतां जोपाक जण धाड आनी सिमांव म्हणटा त्या पेद्रोक आपोवन हाड. दर्या सरशी वस्ती कर नासलेल्या सिमांव नांवाच्या एका चामाराच्या घरातो बिडार कर आसा. देखून हांवें तक्षण ताका आपोवंक धाडलो आनी आतां तो आयलेलो उपकार जालो. आतां तर सुमयान तुका फरमायला त्या प्रमाणे तूं कितें सांगताय तें सक्कड आयकूंक आमी समेस्त देवा उजेर हजार आसाव. तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें, देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता. देवाचें उतार हें. देवाची उडोवणी. आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या
चारासा वेगीन तुपा ससनाच्या सुका पैरस आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या घर तुझे शाश्वत देवाचे राज पैसरासा सर्गीची राय घर तुझे शाश्वत देवाचे राज तैसरासा सर्गीचे राय भैरसा आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या पैरस आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या सदोच तुझा भावात तुझो काळजात पेटय मोगावजो सदाच तुझा बाबार तुझो काळजात पेटे मोगावसो भाईरसा आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या पैरस आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या देवा सोलो काळजात वाटय जिणी तुझी जेजू भेटय देवा सोलो काळजात वाटे जिणी तुझी जेसू भेटे भाईरसा आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या पैरस आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या राखून तुरा सर्गीच्या राजा वेगी तुपा ससनाच्या सुका पैरस आत्म्या मोजा उलो मार देवा तुझ्या पेद्रूचे पहिले पत्र अवस्वार 1 ओळ 3 तावन 9 पर्यंत फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1 3 to 9 जिवो भरवसो अर्सिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बापू ताणें आपले व्हड काकुळतेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरपात आमकां एक जिव्या भरवस्याक नव्यान जनीत केल्यांत आनी सरकार तयार केल्ल्या एका अविनाशी आईबावीण भावाना तसल्या दायजाक आयती केल्यांत अंतीम काळार प्रत्यक्ष जावंक तयार आसलेले सडवणेक देवाची पदवी बवार्ता मरिपा तुमकां शाबीत सांबाळटली हाचे खातीर तुमी संतोश पावा आतां थोड्या काळार थाराळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटीच जाल्यार कितें जालें पुटाक घालून व्हरोन पळयतात नश्वर भांगारा परास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतालो क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी ताचो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन बरोवल्या उतरां वर्त्या संतोशान तुमी उमाळटात कित्याक भावार्थ्याची इनाम म्हणजे तुमच्या आत्म्याचें तारण तुमी
जोड नासात देवाचे उतारी. देवाची उडकार. Alleluia, Krista जय जय. Alleluia, Alleluia, Krista जय जय. Krista जय जय. Alleluia, Krista जय जय. Alleluia, Krista जय जय. Alleluia, Krista जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोवे आसो. सांजुआ परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोव्या. जुआंसो शुभवर्तमान अवस्वर 20 वळ 26 तावन 29 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 20 verses 24 to 29. जेजू आणि तोमास 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांच्या सांगाता नातलोलो. आमी सोमयाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली. ताच्या हातांचेर आसलेले केळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या केळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांचे सांगता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळान घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगा सत मान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही. पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. देवाचें उतर आयकून 7 जाणां जावन जेजूक सत मानूंक, ताच्या एकवटांत रावूंक, ताची खुशी पळोवंक जेजू अशें आयिल्लें म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. कालच TV 9 हो न्यूज हांवें पळयलो. आमच्याच कर्नाटकांत घोव बायल आनी एक भुरगें कुटुंबांत जियोवन आसात. पूण कालच्या दिसा त्या घोवान त्या बायलेची गोमटीस कुराडीन 2 कुटके केल्या आनी वचून सीदा पुलीस स्टेशनार वचून हांवें म्हज्या बायलेक जिशी मारले म्हणून पुलिसांक तो सरेंडर जाला. काणी न्ही, कालचें घडीत. आनी पुलिसांनी ताका विचारसून ताचो विचार करतना कित्याक तुवें केलें म्हणून विचारतना ताणें दिल्ली जाप जावन आसा, म्हाका तिचेर दुबाव आसा. म्हाका तिचेर दुबाव आसलो देखून हांवें तिका जिशी मारले. ती कुळार गेल्यारी म्हाका दुबाव, हांव कामाक गेल्यारी ती घरा आसतना म्हाका दुबाव, कोणी घरा आयल्यारी दुबाव, ती खंय गेल्यारी म्हाका दुबाव, कोणाय कडेन उलयल्यारी दुबाव. वो कसलो दुबाव म्हणटात तुमी? वो कसलो दुबाव? जायते दुबाव आमचे ते आसतात. कितें तुमची वस्त कोणी काडल्या तुमकां दुबाव, हाणें काडल्या ताणें काडल्या. ह्या कोणी तुमच्या विशयान कितें सांगलां, कोणें सांगलां म्हणून तुमकां कळीत ना, पूण तुमकां दुबाव. फादर जेरीक वचून सांगलां, हाणें सांगलां जायची, ताणें सांगलां जायची, ना तिणें सांगलां जायची, ताणी वचून सांगलां जायची. ह्या दुबावा वरवीं जायते आमी होगडेता भाव भयणी. जायते फावटी हांवें सांगलां, डावट एंड यू आर आउट.
ह्या अविश्वासपणा वरवीं आमी जायते होगडायता आनी होगडायला. आतां हें संवसारी जिविताक सरी जाल्लें तर आमच्या आत्मीक जिविताक सरी जाल्लीं जायतीं सतां आसात. कितले गुंडायेन कितलेय फावटी आमी वाचून नियाळ करून हेरांनी सांगलें आयकोन जाल्यार आमकां थोड्यांक दुबाव. आनी कांय विशेश ना, भियेनाकात. कित्याक सोम्या सांगात आसलो, हेरां शेसां सांगाता सोम्या सांगातात बसलो, सोम्या सांगाता जेवल्लो, सोम्या सांगाता भोंवल्लो, दीस आनी रात सोम्याक वळखलो. तोमास कितें जाला? दुबावला आनी ताका नांवूय पडलां दुबावी तोमास. आनी तो आयिल्लो खंयसर? आमच्या भारताक. देखून भारतांत आसलेले आमकांय दुबाव. एका काळार आमी ताचे तोमासाचे शिष्य जावन आशिल्ले. पूण आतां आमकां तोमासाची गरज ना. तोमासाक आपणाची वळख दिल्ल्याची चड गरज. आनी आपणाची वळख तोमासाक कोणें दिल्ली? जेजून दिल्ली. ताची आमकां चड आनी चड गरज. देखून हेचे शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जो संवंजेल अवसर 20 वळ 34 तावन 29 पर्यंत वयर दोगां विशयांत तें बरयलां. कितें बरयलां? जेजू आनी तोमास. जेजू आनी तोमास. आतां तोमासाचें नांव काडा आनी तुमचें नांव घाला. जेजू आनी रॉनी, जेजू आनी स्टॅनी, जेजू आनी जॉनी, जेजू आनी टोनी. त्या तोमासाक तें सोडया. जेजू आनी तूं. आतां ह्या विशयांत जेजू कितें सांगूंक कशी व्हरता? वास मुखार. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयलेल्या वेळार तांचे सांगाता नातलो. आतां 12 जाणांकी सोडा, हांगा जायते जाण आसा तांकांय सोडा. खंडी जावन साबारपोटी तुमी हांगा येवंक चुकल्ल्यात आनी आयिल्ले आनी तुमकां सांगलां आयची शिकोवण कितली बरी आसल्या आपाती ना म्हणून थोड्यांक सांगलां ना पुरो. कित्याक ती ओ आज विनोनी बरी जाली म्हूण कोणें सांगलां कोण ना. येनातल्यान कितें जाता? देखून साबारपोटी पळयल्यार आमकां थोड्या फावटी दुबाव. वय गी गे म्हणून वय मू कण्णारे कंडारू परांबरीसी नोडबेकू म्हणटात. तशें हांगा 12 जाणी आसले जेजू सांगाता. आनी जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयलेल्या वेळार तांचे सांगाता नातलो. जेजू आयल्या वेळार तोमास एकलो नातलो. 11 जाण मात आशिल्ले. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरा शिसांनी ताका सांगले. पूण तोमासान तांकां जाप दिली. तांचो संतोष पळया. जेजूक पळयल्ल्यांचो संतोष पळया. आनी जेजू आयिल्ल्या वेळार नातलेल्याची खंत पळया, बेजाराय पळया. सोम्याक वळखले, सोम्याक पळयल्ले कितें करतात? संतोषान आमी सोम्याक पळयलो म्हणटात. पळयनातलो. पूण तोमासान तांकां जाप दिली. ताच्या हातांचेर आसलेले खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजे बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. पळयांनी कसलो मनीस पळया. पयले फावटी जेजू आयिल्ल्या वेळार ह्या 11 जाणांनी ताच्या हातांच्या गायांत बोट घाल्ले, कडवळ्यांत हात घाल्ले. हाका पळयल्यार सत मानूं नाका. हाका कशें सत मानूंक जाय? ताच्या हातांचेर आसलेले खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय ते खिळ्यांचे गुर्त देखल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजे बोट आनी ताच्या कडवळान खिळे काडल्यात न्ही. आतां बुराक आसा न्ही, त्या बोट घाल्या शिवाय आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें कडवळ घाल्या उक्ते शिवाय गेल्ले आसा न्ही. पळय तो आतां जिवन जाल्या ताचे कडवळ उक्ते आसा. पळय आतां हात घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. तिका साबारपुटी हांवें सांगलां वैयक्तीक अनुभव तुका जाल्या शिवाय कोणें कितें सांगून कांय फायदो ना बाबा. देखून हांवें तुमकां सांगचें साकोन पळय तूं, आयकोन पळय तूं, कितली मदर ते बरे कबार, गॉड सांताची ती कितली रुचीक.
मेळची ना खेदीस खंयच्याय जाग्यार साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ते बरे कबार गोडसांताची ती कितली रुची मेळची ना खेदीस खंयच्याय देखून कीर्तन 34:8 कितें म्हणटा साम 34:8 साका आनी पळया देखून तुवें पर्सनली म्हणटा वैयक्तीक रितीन साकल्या शिवाय साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो सरस्पर कितलो बरो म्हणून ताका शरणा येतात ती सुभागी ताका साकोन पळोवन ताका वळखून ताज्या शरणाक येतात ती कितली सुभागी तुम्ही आयल्या ते तुम्ही साकोन पळयलाय तुम्ही साकोन पळयल्या तुमकांच विचारा तुम्ही ताका वळखल्या ते तुम्ही ताका खरें सत मानता ते तर ताज्या शरण येतात ती कितली भागी ताका वळखल्ली आमी ताका सत मानचेल्ली आमी ताका जाणा जाल्ली आमी भागी सुभागी आनी वळखनातली पळय निर्भागी देखून हा खेदाळ सांगचें तूं साक्ष दिताय तुजो अनुभव आसा तर जेजू थंय मात्र साक्ष दी तूं शिकोवन दिताय ते जेजूक तूं खरेंच वळखलाय तर सत मानताय तर मात तूं शिकोवन दी तूं एक कितें म्हणटा तो भक्तीक गीत गायताय जेजूच्या मोगान तो तो मोग तुजे थंय जेजू तो मोग उप जाला तर तूं गीत गा हाचे पयल्यान तुमकां सांगलां एकलो बरो सिंगर आनी म्युजिशियन गिटार काण घेता आनी बरेंकन तो कितें करता कीर्तन 23 बरेंकन गायता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना म्हणून गिटार काण बरो उडकी मारून उडोवन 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 नाचोन नाचोन गायता आनी सगळो लोक कितें करता ताळयो पेट्टा ताळयो पेट्टा ताळयो पेट्टा आनी हाका शाबासकी दिता बरें केलें बरें केलें बरें गायलें बरें गायलें आनी उपरांत एकलो प्रायवंत येता म्हातारो येता तेत वेदीचेर आनी तेंच कंठार तो प्रायवंत मनीस गायता आनी तो मनीस गायतना आयकतल्यांच्या दोळ्यांत दुकां देंवतात दुकां देंवतात अशें तो गायतना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना म्हणून ताजी भोगणां ताजी सिंतिमेंतां ताजो अणभव सोम्यास्वेताचो एकवटो ताणें सोडिल्लो त्या कंठार रुपार तो गायतना सगळ्यांच्या दोळ्यांत दुकां दोगांयनी गायलें पूण फरक कित्याक आमी इंग्लिशान म्हणटात द यंग मॅन न्यू द सॉंग द ओल्ड मॅन न्यू द शेपर्ड त्या तरणाट्याक कंठार कळीत आसलें पूण त्या प्रायवंताक गवळी कोण म्हूण कळीत आसलें आज तुका आनी म्हाका आमकां ह्या गवळ्याची वळख जाल्या गे म्हणलें कंठार आमी मुस्त म्हण येत जेजूच्यान पूण ह्या गवळ्याची खरी वळख तुका जाल्या तर तुज्या अंतस्करणांत हांव ती भोगणांगी तुज्या मतीन हांव चिंतनांगी या तुज्या तोंडांत हांव ती उतरांगी येताना तुजो भावार्थ थंयसर प्रत्यक्ष जाता देखून दाविदान बरयल्लीं पुराय किर्तनां तुमी वाचा ताणें जानव्यान बरोवंक नात अनभोगान बरयल्ली सोलोमोनाचे सर जानव्याची उतरां तुमी वाचा ताणें अनभोगान बरोवंक नात जानव्यान बरयल्ली देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां जाय जे सोम्याचेर भावार्थ खरो भावार्थ थीर भावार्थ गूण भावार्थ अखंड भावार्थ आनी उच्च तसलो शाश्वीत उच्च तसलो भावार्थ पळयले अशें सांग एक अनुभव पुरो आमी सोम्याक पळयलो आनी त्या उपरांत तांकां दुसऱ्यांक खंयचें घडीत तांचो भावार्थ घट करूंक तीर करूंक नाका पूण एकल्याक पळयल्या शिवाय हाताचें बोट घाल्ल्या शिवाय कडवळांत हात घाल्या शिवाय हांव वास्तीवळ ताच्या हातांचेर असलेले खिल्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय शिवाय आनी त्या खिल्यांच्या जाग्यार म्हजे बोट
आणि त्याच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्याशिवाय गेल्याशिवाय हांव सत मानचो ना. सत मानचो ना. तो सत मानूंक ना. एका काळार आमी सत मानूंक ना. कित्याक जेजूची वळख आमकां नातली. जेजूक आमी भेटोवंक ना, जेजूक आमी पळोवंक ना, जेजूक आमी आयकोवंक ना, जेजूक आमी सत मानूंक ना. देखून एका काळार आमी तोमासा बरीच जेवण आसले भाव भयण. पण आज त्याच जेजून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घट केला की ना? तेर केला की ना? कशें केलां? मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें कित्याक आज आमी आमच्या भावार्थांत घट आसा, तीर आसा, ह्या भावार्थांत आमी जेवण आसा. मागीर तुमकां कळटलें तेन्ना जेजू कितें करता. 8 दीस उतरले. पळय आनी ह्या तोमासा खातीर ताणें परत्यान भेट दिली. देखून तुमच्या पैकी जबार काळतान तुमी देवाचें उतर आयकोन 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 आनी की तुमचे थंय दुबाव आसा जाल्यार तो तुमचो दुबाव पयस करच्या खातीर परतून खंयच्या तरी शिकोवन येता तें तुमकां सत देव उगडापे करता. सबार जाणांनी म्हाका म्हळ्यार हांगा आयिल्ल्यांनी भायर आयकतल्यांनी पोरच्या पोर आदल्या हप्त्यांत एका भावान म्हाका मॅसेज घाली. अप्रूप तांकां रजा मेळटा आनी ती येतात. कित्याक म्हळ्यार दोगांय तीं गोबायलां शिक्षक टिचर्स. फादराचो अर्थ कितें म्हणून मागीर ताका हांवें देवाचें उतार धाडलें, शिकोवणी धाडली. एका भयणीनी ती टिचर रिटायर्ड, हांगा येना ती, पयलीं येतली. तिणें म्हाका सवाल घालें, तिका एक शिकोवन धाडली. शिकोवन धाडल्या उपरांत तिका सारकें सत कळीत जालें. तेणें देव बरें करूं म्हळें. मागीर खंय तें काणीक धाडूंक तिका खुशी आसली. तें कितें स्कॅन धाड म्हळें, तेंय धाडलें. आज देवाचें उतर आयकोन आयकोन तूं सत मानिना जाल्यार कितें फायदो भाव भयणीनो. इतलें देवाचें उतर गुंडायेन तुका म्हाका आमकां आयकोंक मेळना. देखून हांवें सांगलां डावट युआर. देखून हांवें सांगलें भावार्थ घूण कर, धोबाव पयस कर, वायटा वेगनांतले सदांच तो निवा. भावार्थ घूण कर, दुभाव पयस कर, वायटा वेगनांतले सदांच तो निवा. देखून ह्या तोमासा खातीर परत्यान जो 8 दिसा उपरांत कितें करता, भेट दिता. आयका, शीस परत्यान घरा भितर आसले आनी एकल्याक दिवना. एकल्याक दिलो जाल्यार तो ताजीच काणी करून बसतो आसलो. एकलोच आसतना एकल्याक ती भेट दिवंक ना. तो हेरां सांगात आसतनाच परत्यान भेट दिता. कित्याक हेर साक्षी आसात. आसतना भेट दिल्या उपरांत तो सत मानिना जाल्यार 11 जाण आसात. कितें फायदो सायबा तूं येवन बसोन आयकोन उठोन गेलाय तर सत मानिना जाल्यार म्हणून सांगूंक. आनी कितें देवाचें उतर अशें स्पश्ट सुडाळ समजूच्या रितीन दिल्ल्या उपरांत आनी कितें दुबाव जाल्यार कितें फायदो म्हणून सांगचे खातीर. देखून कोणी तुमच्या कडेन दुबाव घेवन येतात जाल्यार ह्या देवाच्या उतरा विशयांत देवाचें उतर आयकताना कितें करतात. खंय आसा तुमचें मन, खंय आसा तुमचें ध्यान. जेजून म्हणान जोवांच्या वांजेलांत हांवसर 8 आनी वळ 31 आनी 32 म्हज्या उतरांक तुमी काळजाश आसतात. आयका, आपणाक सत मानतल्या सुदेवांक जेसून म्हळे. कोणाकी म्हणू ना, ताका सत मानतल्यांक. आतां सत मानदिचे जाल्यार आयका, तोमासा बरी दिश्टी पडची गरज ना तुका आनी म्हाका आमकां ताणें. म्हज्या उतरांक तुमी उतरांक तुमी काळजाशात जाल्यार, सलशात जाल्यार, काळजावन सलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात. इतलें केल्यार पुरो तुवें आनी हांवें. ताच्या उतरांक आमी काळजावन चलता जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस आमी ताजे जातल्यात. खरे शीस. ओ ताजो खरो शीस न्ही, दुबाव आसा जाल्यार खरो शीस न्ही. उरले 11 जाण ते खरे शीस संतोषान पडल्यात. आमी कितें म्हणाले ते तूं आमी सोम्याक आमी सोम्याक पळयलो म्हणून. पळय न्ही तो तांचो भावार्थ. हांव जेजूक वळखलो म्हणलो भावार्थ. हांव जेजूक सत मानता म्हणलो भावार्थ. तो एकलोच आनी कोणी ना म्हणून हांव धैर्यान सांगता म्हणलो भावार्थ. देखून तिंकांतार हांवें केल्यात. येसू नन्ना देवा, येसू नन्ना जीवा, येसू नन्ना एकैक देवा, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ.
हरे कंतार तुमी खंयचेंय तें जावन म्हजींच कंतारां म्हण हांव सांगना खरेंच जें वळख काडल्याने बरयल्लीं कंतारां आसात पळय ती कंतारां तुमी आयकतना तुमी खाली आयकोवची न्ही ते बरयल्ल्याची बोगणां बरयल्ल्याची चिंतनां बरयल्ल्याची ते कितें अनुभव तुमी तितके मतींत आटयचे त्या दाळांत तुमचो कणगेजे आतां 150 किर्तनां कोणें बरयल्यांत वय मग तुमी किर्तन 51 म्हणटाना दाविदान बरयलो उडास येता गे तुमकां तें किर्तन तुमी तुमचे कन्न घेतात हें जायचें खाकूळट म्हजी कर ये देवा तुज्या आवड तिरमोगान अपराध म्हजे दोन काड तुमी त्या दाविदाक चिंतिनात ते उतार तुमचे कन्न घेतात एवढोली भावान सांगलें न्ही किर्तन 100 वळ 4 आनी 5 कशें भितर सराचे हर गांदयो दारवट्यांतल्यान भितर सरा म्हणून त्या जाळ पळय तुमचे भावार्थी जिवीत कशें सफळ जाता पळय नांदा कितें जाता खंयचे कन्नड बंदरामा ओदरामा काले म्हणटात न्ही बंद पुट्ट ओद पुट्ट बंद पुट्ट ओद पुट्ट येदो आमकां जायत्यांक बंद पुट्ट ओद पुट्टच जाला तशें जावंक नजो त्या न्हू मुखार ऐका 8 दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर असले. तो मसी तांचे सांगात आसलो दारां धांपून आसली तरी जेसू येवन तांचे मदेगात रावलो दारां धांपून आसतनाच शिसांक जेजू येता म्हणून खबर ना हाज्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही आवसवर 20 जुवान सोंजेला 20 आनी वळू थंय 1920 कितें म्हणटा त्या सायतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान बियान? शीस दारां धांपून थंय दारां धांपूनच आसली आतां जावं परो ते रुमांत कुडांत दारां धांपून आसले तुवें आनी हांवें कसलीं दारां धांपून आमी बसल्या म्हणल्यार आमकां विचारची बियें गे भिरांत गे कावजेनी गे आकांत गे दुबाव गे ह्या कोणाची बेस्टावन गे ही दारां आमच्या जिवितांत ती दारां आसा जाल्यार दुबाव आसा जाल्यार भे आसा जाल्यार भिरांत आसा जाल्यार कोणाची बेश्टावणी आसा जाल्यार कोणाचे सत्र आसा जाल्यार कोणें तुका कितें म्हणटा कंडिशन घाला तरी पळय दारां धांपून आमी बसतना देवाचे उतार येता आनी तें दार उक्तें करता पूण हांगा देवाचे उतार जेजूचो देवाचे उतार वय मू जिवान जाल्ल्या उपरांत दारां बंद आसल्यार जेजू येवन तो दार उक्तें करून भितर येना दार उक्तें करून भितर येना तो आत्मा देखून दारां बंद आसून दीत या पुराय सगळ्या हाका हॉलाक हांगा काले म्हणटात लोकांक घालना आसून दीत तो येवंक सरता भितर येवंक सकता देखून खंयचीय दारां तुजी बंद जाल्यात म्हण चिंत्या खाली तेका भावन म्हाका हें घाला एक मॅसेज घाल्या वॉट्सॅपाचेर मस्त लॉसार आसा फादर मस्त कश्टार आसा फादर भिरांत फादर म्हाका आदल्या हप्त्यान आनी एका भावानी म्हाका मॅसेज घाल्या हांवें म्हज्या बॉसाक कळीत नासतना कंपनी कळीत नासतना थंय ऑफिसांत पुरे दुडू हांवें म्हज्या कुशेन पुरो हांवें वापरलो फादर आज हांव सिरकोण पडान म्हणलें भे म्हाका आनी सिरकोण पडल्यार म्हाका काडटात मात न्ही जैल जाता म्हणलें भिरांत फादर कितें करीत दारां धांपून आसात तुज्या म्हज्या जिणेंत असलीं दारां धांपून आसात देखून तुमी अशें कितें म्हणटात तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन 3 दारां न्ही हॉलाक येवची 3 दारां न्ही तुज्या जिवितांतच तुज्या भावार्थान तूं दंडळटाना तोमासा बरी जायतीं सवालां तुका आसात ह्या जायते तुका कितें म्हणटात कश्ट दितात दग दितात जायत्यांनी तुजो तिरस्कार केला जायत्यांनी तुका सांडलां दारां धांपल्यांत म्हण चिंता आनी त्या वेळार कोण भितर येवंक शकता कंगल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पंत पर्यान लागींच हांव चंचल जायनाका कंगल जायनाका आसतलो पंत पर्यान लागींच त्या आदल्या हप्त्यान त्या भावान तें हजारांचे न्ही लाख तांणी करशिल्ल्यात म्हाका वाट दिसना फादर कितें करचें फादर हांवें सांगलें एक वाट आसा ताका देवाचे उतारी धाडले हांवच सत हांवच वाट हांवच जिवीत म्हणलें एकलो आसा
ताका तूं घट्ट धरता येता ताजे उतार तूं आयकता ताका तूं वळखता जाल्यार ताका तूं सत मानता जाल्यार तो कितें सांगता तें तूं करता जाल्यार वाटूक तें जाता. हांगा दारां धांपून आसली आनी ह्या एकल्या खातीर जेजू येता. पळया न्ही कितें करता येवन जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. पळया न्ही एकल्या खातीर आयला जेजू पूण सगळ्यांक शांती घेवन आयला. आज एकल्याचो भावार्थ घट करच्या खातीर जांपर ही शिकोवन जायत्यांक गरज ना पूण एकल्याचो भावार्थ घट करच्या खातीर ही शिकोवन पळया न्ही हरांक कितल्या तरान ती उपकारा पडटा. पळया जावं पळय एक कंतार जावं पुरो हेरांक तें कितें सदांचें जालां सवायाचें जालां पूण एकल्याक त्या कंतारा मारिपात एक संदेश दिवच्या खातीर हें पुरो काम ताचें न्ही आमचें. थोडे फावटी एकच एक उतार पुरो. आदल्या हप्त्यान तुमी आयकलें न्ही गे तूं म्हज्या घरा येवंक हांव फावो न्ही उसार एक शिकोवन म्हळें न्ही गे दी एक वर्स शिकोवन म्हळें कितें न्ही उसार एक उतार आनी म्हजो साकोर एक उतार पुरो भाव भयणीन एका मनशाची जिणी बदलूंक. तशें म्हणटा 2-3 दिसां पयलें एक भयण ते आमचे शिकोवन आयकोन आसा तिणें म्हाका मॅसेज घाली युट्यूबार सोदलें फादर म्हाका बदल म्हणलें कंतार सोदलें म्हाका मेळूंकूच ना म्हणून. मागीर हांवें तें धाडलें ताका. खंयचें कांतार जाय ताका खंयचें कांतार जाय पळया न्ही. सबार जाणांक तशें तांचे कितें कश्ट म्हाका ईमेलार जावं दी या वॉट्सॅपाचेर जावन धाडटना ताका सरी जाल्लें एक कंतार हांव तांकां धाडटा. ह्या देवाचें उतार खंयचें आसा तें वाच म्हूण धाडटा ना खंयची शिकोवन आसात आनी आयकचेच आनी त्या शिकोवणे मारिपात तांकां धैर्य मेळाचें जिवीत लाभाचें म्हूण धाडटा. खंयचेंय न्ही एकल्याच्या बाच्या खातीर सगळ्यांक शांती शांती तुका म्हणून शांती शांती तुमकां शांती आमकां. जेजू आयला जिवीत जा जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां सोड जेजू आयला जिवीत जा जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां हर एकल्याक. हांगा आसले हर एकल्याक हें उतार आयकतल्या सर्व शिकोवन आयकोन स्विकार केल्या हर एकल्याक न्ही हांगा बसलेल्यांक मात शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमसाक ताणें सांगलें सगळ्यांकी शांती पाठोवन एकल्याक शांती नातुल्ली कोणाची शांती ताणें होगडायल्ली ताका तो आपयता आनी म्हणटा तोमासा तुजें बोट हांगा हाड हांगा ये रे पुता तुजें बोट घालूंक जाय न्ही पुता बोट हाडून ती रे पुता आनी म्हजे हात पळय पळय हात दाखयले तुजो हात मुखार हाड आनी बोट मात न्ही हात मुखार हाड म्हज्या कडवळान घाल आनी तुका कडवळान हात घाल्याशिवाय म्हूण सांगलें न्ही म्हाका शिसांनी येवन दूर सांगू ना म्हाका कळटा तुजें मन. बेविश्वासी जायनाका आतां तुजे विशयांत तुज्या कश्टा विशयांत आतां म्हणचे न्ही थोडे फावटी आतां काल विनोवण्यात एक भयण अशी मागताली फादर अशें जालें म्हजी माय बिडेस्त जाली तिका कस जालें तिका हांवें उखलचें पडलें वसाचें पडलें वरीचें पडलें ताका दाखयचें पडलें तें भरती करचें पडलें हें करचें पडलें तें करचें पडलें तें तिका दवरचें पडलें आनी तिका हें पुराय करचें पडलें. सांगची गरज आसा सांगा. ह्या उरल्या 11 जाणांनी जेजूक फिर्याद दिली मिस्त्री एकलो आसा तूं येताना तो नातल्लो देखून तो आज तुका सतमान सांगाचें पडलें देखून कोणाची कश्ट खंत कितें बेजारा म्हणलें ताका कळीत आसा. आमी वचता जुवाच्या वांजेलांत वचत 2:25 तुज्या अंतस्करणांत कितें सगळें जाता घडटा भोगता सगळें ताका कळीत आसा म्हणटा देवाचें उतर आयका. मनशांच्या अंतस्करणांत कितें आसा ते तो बरो जाण आसलो जाल्यान सकट तो बरो जावन आसल्यान खंयच्याय मनशा विशांत ताका रुजवात गरज नातली. कोणा विशयान तुवें जेजूक सांगची गरज ना. तो पळय ओ पळय ही पळय ती पळय तांकां पळय हांकां पळय हे सीधा तोमासा खातीर तो आयिल्लो आनी म्हणलो तोमासा ये हाड तुजें बोट घाल म्हज्या हाताच्या गळ्यांत हाड तुजो हात घाल म्हज्या कडवळांत. बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान हें गरजेचें. बेविश्वासी जायनाका. आतां बेविश्वास म्हळ्यार कितें
विश्वास आणला. बेविश्वास म्हळ्यार नो विश्वास. विश्वास म्हळ्यार फेथ. बेविश्वास म्हळ्यार नो फेथ. तुका भावार्थ नासलेल्या वेळार बेविश्वास त्या नो फेथ दॅट्स युअर फेट म्हणचे हांवें. त्या जाळ तुजी परिस्थिती बिगाडटा. तुजो भावार्थ सारको आसा जाल्यार तुजी परिस्थिती बिगाडना. बेविश्वासी जायनाका. बगार सतमान. सतमान कोणा सतमान दिजे. कितें सतमान दिजे. शिसांनी ताका कितें सांगिल्लें ते परतन फाटीं वच. आमी सोम्याक पळयलो. जिवन जाल्ल्या जेजूक सतमान. जिवन जावन आमकां भेट दिल्ल्या, आमकां येवन शांती दिल्ल्या जेजूक तूं सतमान. न्ही कोणाकी खंयच्याकी. ह्या फुडें बेविश्वासी जायनाका. तूं सतमान. कोणाक सतमान. त्या जिवन जाल्ल्या जेजूक, सुटका दिल्ल्या जेजूक, सोडवून दिल्ल्या जेजूक, सर्गा सोडून गेल्ल्या जेजूक, महिमेवन जाल्ल्या जेजूक, जैतेवन जाल्ल्या जेजूक, सर्गार बापाच्या उजव्या सिंहासनाचेर बसून आसलेल्या जेजूक सतमान. तुम्ही सत मानतात की वय की. तुमची दीस मार्गार आसा की सर्गार आसा वय मू. जो कोण सत मानता, जो कोण सत मानता, सांजे वेत जोडता. जो कोण बापाक आनी पोताक सत मानता, सांजे वेत. आज तुवें आनी हांवें जेजूक सत मानचे कित्याक खंयसर तो आसा थंयसर तुवें आनी आमी सदां काळ ससनाच्या ससना ताजे सवय आसच्या खातीर. जुवांच्या वांजेलांत त्याच अवस्वर 20 आणि वळ 31 31 कितें म्हणटा एका. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 31 कितें म्हणटा. पूण हांगा बरयलेल्या असर्यांचो देखून शेवट हांगा जावच्यो रेतीरेचो शेवट, आमच्या शुक्राच्या सोनवाराच्या रेतीरेचो शेवट, वस्ते रेतीरेचो शेवट, विनवणेचो शेवट, घरा येवन मागणी करचो शेवट. या तुमी जावं पुरो परत परत देवाचें उतर आयकतात. ताजो कितें शेवट कितें जावन आसा. जेजूस क्रिस्त. जेजूस क्रिस्त म्हणून वळखोंक. देवाचो पूत म्हूण. मात्र तो देवाचो पूत म्हणून वळखोंक. तुम्ही सत मानिसे. तुम्ही सत मानच्या खातीर. अशें सत मानून. अशें सत मानलेल्या ताच्या नांवान. ताच्या नांवान. तुम्ही ससनीक जिवीत जोडिसे. जिवीत जोडी जाय. संवसारी जिवीत मात्र न्ही, ससनाचें जिवीत तुम्ही जोडीत जाय म्हणून. जेजू कित्याक सत मानची. तुवें आनी हांवें आमी तुवें आनी हांवें ससनाचें जिवीत जोडी जाय म्हणून. हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 कितें म्हणटा. रोमाकारां पडल्या 15 वर्स 10 आनी वळ 9. जेजूस सोमी म्हूण. जेजूस सोमी म्हूण तुवें कित्याक सत मानची जाय. वास. तुझ्या वंटांनी तू परगट उसार. कोणे सांगले म्हणून तुझ्या वंटांनी तुवें कित्याक उसारी जाय. आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो. मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून. तुझ्या काळजान सत तुझ्या काळजान तुवें कित्याक सत मानची जाय. तुका सोडवण मेळटली. सोडवण मेळच्या खातीर, ससान जिवीत मेळच्या खातीर. वो शेवट भाव, वो उद्देश भाव भयणी. म्हाका सत मानता तो मेल्यार इजी येतलो म्हणून. वय मारता कितें म्हणालो जेजू. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 25 एका जुवांचो वांजेल आनी अवस्वर 11 आनी वळ 25. जेजून तिका म्हळे, हांवच पुनर्जीवनपणाने जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो मुखार. आणि जो कोण जिवंत आसा. कोण जिवंत आसा संवसारांत आतां. आणि म्हाका सत मानता. आनी संवसारांत आसतना जिवंत आसतना जिवन आसतना म्हाका सत मानता. तो ससनाक मोर आसना. ससनाक मोर आसना. ताका ससनाचो विषय मेळटा. ससनाचें जिवीत मेळटलें. देखून जेजूक तुवें आनी हांवें आमी सत मानचे कित्याक ससनाचें जिवीत जोडचे खातीर. देखून तो सांगलें या फुडें बेविश्वासी जायनाका. बघा सत मान. तवल तोमसान म्हळे, हे दाळा तो म्हणटा म्हज्या सोम्या. हांवें म्हज्या सोम्याक पळयलो म्हज्या देखून देवा. हांव तुजें उतार हांव स्विकार करता देखून आसता न्हू. तो कितें म्हणटा. म्हज्या सोम्या. म्हज्या देवा. म्हजो देव. म्हजो सोमी. म्हजो सोमी म्हळ्यार म्हजो सोमी. म्हजो तारक. तारणहार म्हणटा आमी. म्हाका सुटका दिल्लो, सोडवण दिल्लो. सोडवणदार. सोमी म्हजो सोडवण, सदांच म्हजो भजवंदार. राखता आमकां हर एक दीस देऊन ताजो आद. सोमी म्हजो सोडवणदार, सदांच म्हजो भजवंदार. राखता आमकां हर एक दिसा.
मुझ्या सोमिया म्हाका सोडयलेल्या सोडवंदरा आनी मुझ्या कर्या एका निजा देवा. सबार जाणांक जेजू देव न्ही म्हणून हय ते म्हणटात पळय तांकां तोमासा बरी जेजून भोवशा प्रत्यक्ष जायचे, भोवशा ताचे दोनी हात तोमासा दाखयल्या बरे दाखयचे, हाड घाल तुजो हात म्हज्या कडवळान सांगायचे, नाजाल्यार ते सत मानिना न्ही. जेजूस स्वामी जेजूस देव म्हणून हांगा तोमासान पळयल्ल्या तोमासान जेजूक वळखल्ल्या तोमासान सत मानलेल्या तोमासान आज हांगासर तुका आनी म्हाका आमकां साक्ष दिल्या. तर ही एक साक्ष पुरो. हेरांनी सांगले आमी सोम्याक कितें म्हणाले ते आमी सोम्याक पळयलो. आमी जेजूक पळयला म्हणूंक ना तांणी, आमी क्रिस्ताक पळयला म्हणूंक ना तांणी, आमी सोम्याक कुसार पळयलो. मरोन रगत वारोन सुटका सोडून दिल्ल्या सोम्याक पळयला म्हणाले. आज सवार जाणां की शब्द आत पळय मतीन कसवनात तुमी. जेजू म्हणलें ताका नांव दिल्लें वय, क्रिस्त म्हणलें ताका बापान ताका तेल लायल्लो वय. आदल्या हप्त्यान तुमी आयकलें आनी तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हणून वय मू आयकलें मू. पूण हांगा जिवंतपणा उपरांत ते जेजू कितें म्हणून आमी सोम्याक पळयलो. सोम्याक पळयल्लो. जेजू तुजो म्हजो आमचो सोमी सोडवंदार. देखून हांगा म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हणटाना जेजून ताका म्हळें जेजून ताका तुवें म्हणलें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत ताका मानता. हो भावार्थ लाभलो ताणें पळयल्ल्या वरवीं ताज्या दोळ्यांच्या दिश्टेन पळयल्ल्या वरवीं वय मू. पूण जेजू कितें म्हणटा पळय नासता सत पळय मानतात. नासतना म्हजे विशयांत आयकून कोण म्हाका सत मानतात ते कितले ते भागी. कितले भागी. देखून पावल बरयता न्ही कोरिंथांकांना म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रांत 5:7 तुमी तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन तुमी चलतात पळयता आमी आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलता म्हणटा. आयका 2 Corinthians 5:7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय बकार भावार्थाच्या उसवाडान चलता. आज सभा जाणांक जापा जाय विजमीत जाय आसा रे म्हाका खंयचे जाप विजमीत आसा रे नाका. ह्या दिसांनी परत्यान थोडे दांडत आसात केरळांत व्हडलो जाप जाला खंय काल म्हणटात कुमगारांत रगत वाळटा खंय, ह्या कुमगारांत जेजू दिश्टी पडला खंय. ह्या उतराक तरी मोल नांगी. जेजून तोमासाक दिल्ल्या ह्या उतराक मोल नांगी आतांच्या काळार. आनी कोणें म्हाका व्हिडिओ धाडला खंय कुर्साचे बंतोनी इमोजीचेर फुल्ल प्रकाश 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 मागता. तरी आनी की ह्या उतराक जेजून दिल्या ह्या उतराक हांगा संवसारांत कांयच हें नांगी मोल नांगी बाबा. कितें म्हणाल जेजू पळय नासता सत पळय मानतात. नासतना एक अजाप पळय नासतना विजमीत पळय नासतना खंयची एक जाल्लें घडीत पळय नासतना सत मानतात. म्हाका म्हज्या विशयांत आयकून म्हजे उतार स्विकार करून सत मानतात. ते कितले भागी. आमी कितले भागी पळया. सबार लोक आसा संवसारांत अजाप जाल्यार मात ती पाती येतात. पूण जेजू सांगला आमकां अजापा नाकात. तो अजापां करचोच दे वय मू इजमीत आसतना करचोच दे वय की न्ही. जसो आदी तसो आतां सदां सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ आतां आनी सदां. ती कोणाक जेजू वळखल्या उपरांत भावार्थांत आसलेल्या उपरांत आमकां अजाप इजमीत आसतना नाका बाबा. ती हेरांक मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. हेरांक जेजूची वळख दिवच्या खातीर जेजूची उंच्या खातीर जेजूक ताणें आपणावच्या खातीर माती एक वाट. तेंत आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत 20:30 वास. जॉन चॅप्टर 20:30 वास. जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखली असर्या. जेजून केल्ली आनी शिसांनी देखली जायतीं असर्या आनी की जायतीं आसात. आनी की जायतीं आसात ती ह्या पुस्तकान बरोवन नात. आज साबार लोक संवसारी लोक सांतांच्या जाग्यार वेतात ह्या मरी अशी येतात अजापां खातीर विजमिता खातीर. ती अजापां ती विजमित ती असर्या ती सांतांची ह्या मरीची वळख तुका ससण्याचें जिवीत दिताय दिना. ती दिना. ही वळख तुका सोम्याची वळख हो भावार्थ तुका ही पातयेन तुका ससण्याचें जिवीत दिता. देखून उद्देश कितें 31वी वळ आतां मास.
पूण हांगा बरयलेल्या असर्यांचो शेवट हो आं. जेजूस क्रिस्त जेजूस क्रिस्त म्हण तुका हो शेवट जेजूस क्रिस्त म्हणलें सत तुका कळी जालें तर ताजे उपरांत परतून तुका आनी कांय ताजे बियॉन्ड म्हणटा ताजे उपरांत तुका कांय सोदून वचूंक ना. जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण देवाचो पूत म्हणून तुम्ही सत मानिसे तुम्ही सत मानदिसे अशे सत मानून आणि तशें तुवें सत मानलेल्या वरवीं ताच्या नावान ताच्या नांवान तुम्ही सासणीक जिवीत चडिसे. ताच्या नांवान सस्नीक जिवीत न्हय आनी कोणाच्या नांवान न्हय अब्रामाच्या इजाकाच्या आनी कोण जाकोबाच्या नांवान. हाच्या पयलीं सांगा आयझाया चॅप्टर 63 वर्स 16 कितें म्हणटा अब्रामाक तुमची आमची वळख ना इस्रायली आमकां वळखना पूण आमकां वळखतलो आसा कोण तो ऐका आयझाया 63 वर्स 16 कित्याक तू आमचो बाप तूं आमचो बाप अब्राहमाक आमचे विशीं कळीत ना. हा येयले मतीन कशें या आमच्या वनी कोण पयलीं आयल्यात आमी जल्माच्या पयलीं येवन गेल्यात मेल्यात तांकां आमची वळख आसाय. लॉरेसाक आमची वळख आसाय जोजेक आमची वळख आसाय मरियक आमची वळख आसाय सांगा जुदाक आमची वळख आसाय या पेद्रूक लाद्रूक आनी सिमांक आनी कोणाक जाकोबाक आमची वळख आसाय. पूण कोणाक वळख आसा तुजी म्हजी आमची कित्याक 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 जेजूक तुजी म्हजी आमची वळख आसा. एफिशियन्स चॅप्टर 1 वर्स 4 कितें सांगता तूं आनी हांव आमी संवसारांत येवच्या पयलीं आमी ताच्या सव्या आशिल्ल्या ऐका ताचे समोर ताचे समोर आमी आशिल्ल्या आमी बागेवून आमी बागेवन जावच्याक आणि कथावीन आनी जावच्या कातावीन जावच्याक संसाराचे स्थापने संसारचे स्थापने आदींच संसार रचच्या पयलेंच तूं आनी हांव आमी संवसाराक येवच्या पयलें न्ही हो संसार रचच्या पयलेंच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यान क्रिस्त थंय आमकां विंचून दवरलां ताणें. आमी क्रिस्ताची भाव भयणी देखून आमी ताचें जाल्ल्या वेळार मागीर तुमकां आयको मेळटलें हाच्या दोनी वाचपांनी पयल्या आनी दुसऱ्या वाचपान आमी ताची जाल्ल्या उपरांत ह्या संवसाराचे खंयचेंच आमकां रिती रिवाज नीत नियमां कायदे कानुना आमकां लागू जायनात जायनात. देखून हांगा निमाणे वास जेजू कितें म्हणालो तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं पळयलय सत देखून मानताय दोळ्याच्या दिश्टीन तुवें पळयलय देखून तूं सत मानताय नेंगी. पळय नासता सत मानतात ते कितले बागी. आतां हें कोणाक सांगलां त्या 12 जाणांक कोणाक सांगलां जेजू सारका सोडून गेल्या पळय हे 12 जाण तुका आनी म्हाका आमकां जेजू विशयान शिकोवन दितात न्ही ती शिकोवन आयकून सत मानतात ते भागी. आतां ते 12 जाण आमचे सय आसा ते सांगूंक आमकां पूण त्या 12 जाणांचे मिसांव मुखारसून आज जेजून विसरून काडले सेवाक आसात की ना. जेजू विशयान कोण तुका जेजूच सत म्हणून जेजूच वाट म्हणून जेजूच कितें म्हणून जिवीत म्हणून तुका जेजू विशयांतच कोण तुका संपूर्ण सत उगडापण करता तें आयकून तूं सत मानताय तर तूं भागी. आमकां देवाक फावो जाला ह्या जाग्यार इतलें सत गळीत जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो तुमी फटवून पडोंक नजो. हो भावार्थ तुमी कोणा कितें आयकून तुमी हो भावार्थ वगडोंक नजो. बदलाक तुमी जेजूक आनी लागीं सराचे आनी लागीं सराचे मात न्ही तुमचो भावार्थ तुमचो भरोसो तुमची पाती आनी तुमचो अणभव ह्या रितीन तुमी हेरांक दिसय. ताच्या उपरांत ते शिस गेले की ना जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत शिस संवसारार ते कितें जालें सुवार्थ परगट केली की ना. हो सगळ्या संवसारार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव सुवार्थ परगट करा म्हणटाना गेले की ना. ती सुवार्थ स्विकार केल्ल्यांक निजाय की जेजू वळख काडल्यांक सत मानतले ते भागी वय की न्ही आमी भावार्थी म्हळ्यार अर्थ तो. देखून हो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां मात्र आयच्या पयल्या वचमांत आमी आयकता धर्मताची कृत्यां तें कर्नेल म्हणून एकलो आसा आनी पेद्रूक वय देवूस एक दर्शन दाखयता आनी कितें जाता ऐका आवस 10 आनी वळ 26 तावन 35 पर्यंत एक्ट्स चॅप्टर 10 वर्स 24 to 35. एक दिसान तो सेजारियाक वचून पावलो. कर्नेल आपणे आपयलेल्या सैर्या आनी लागशिल्ल्या इश्ट सांगाता तांची वाट पळयत आसलो. पेद्रू घराच्या उंबराशी पावतस कर्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सरपडून पांयां पडलो. पूण पळया जेजू वळखना तिल्या वेळार कितें सकट नाटक जाता पळया. पेद्रू घराच्या उंबराशी जेजूक वळखनातलेल्या वेळार वो कर्नेल कोण न्ही जाय की त्यात आवस्वंत 10 आनी पयली 2-3 वळी वास
अवस्वर्धा पेद्रू आणि कर्नल म्हणून वयर बरेला अवस्वर्धा ओळी 1 आणि 2 वास. सेझारेंत कर्नेल नावाचो एक मनीस असलो. हो इटालियन फौज नावाच्या रोमी पाटलामेन एक शतपती. तो आणि ताचे सगळे घराणे भक्तिवंत आणि देवभिरांतीचे. लोकांक तो जायते दान धर्म करतलो आणि देवा लागीं सदांच मागतलो. नितीवंतपण आणि कितें प्रामाणिकपण देवभिरांत ही सकळ आसलो मनीस वय मग. पूण समाजांत कसलो मनीस समाजांत ती कीळ जातीचो. आनी हांगा पेद्रूक पेद्रू येता म्हणटा ताका ताजे जण धाडटा आनी पेद्रू येवन कर्नलाच्या घरा पावतना कितें जाता आतां मास पेद्रू घराच्या उंबराशी पावतस कर्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सरपडून पांयां पडलो. बळे सर पडोवन ताज्या पांयां पडटा. पेद्रूच्या पांयां पडटा. कित्याक पेद्रूच्या पांयां पडटा? पेद्रूची वळख ताका जाल्या पूण जेजूची वळख ताका जावंक ना. एक कारण तें आनी एक कितें उंच आनी कीळ जात म्हणून वय मू. आतां साबार पडटा म्हाका राग येवं सो केदाळे कोणी हांगा आयिल्ल्या वेळार थोडे पळय पांयां पडटात म्हणजे हांवें सांगलें ना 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 पांयां पडोंक न्हू. कोणा पांयां पडोंक दिना. हेच्या पयलीं पांयां पडटात. तांच्या मतीन कितें आसा? जेजूक ते वळखनात तुका वळखतात. तुमचो तांकां देव म्हणल्या बरें तुमचांचो कितें सोमी म्हणल्या बरें तुमचांचो सर्वस्व म्हणल्या बरें. हांगा तेंच घडटा. कर्नेल पेद्रूच्या पांयां पडटा. पेद्रू हो बरें केलें कालें म्हणटात एक आशिर्वाद दितात न्ही आमच्या भारतांत शतायुष्य कालें आयुष्मान हो आनी कालें म्हणटात हिंदीन कालें आशिर्वाद दितात जिते रावो बेटा जिते रावो. आमचो एकलो पाद्र्या पासलो आतां तो मेला. आमी भुरगो आसतना आमी इंडोर शिकता आसतना तो आमचो मेंगलोरचो पाद्र्या तो आमकां हिंदी शिकयतालो. तो जाल्यार ताजेर बेसा मागल्यार जिते रावो बेटा जिते रावो मारते ताका जिते रावो म्हणटालो तो. जिते रावो बेटा जिते रावो मारते ताका आनी तो घेदाळा मरता म्हणसर तो तुजी येला मागीर उरले. पूण जेजू तशें न्ही. ससनाच्या जिविताक तुका आशिर्वाद दिता. जिये सदां खाल जिये चिरंजीवी जावन जिये. पेद्रू कितें म्हणालो? पूण पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हळें उठ हांवी एक मनीस. वास. आनी कर्नेला कडेन उलयत तो भितर गेलो. हांव एक मनीस म्हज्या पांयांक पडा नाका मनशांच्या पांयांक पडा नाकात. पण मनशांक मोग दाखया कित्याक सांपावला आनी एकडे बरयला न्ही कोरिंथीकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्व 13 आनी 12 सांगता न्ही 2 Corinthians chapter 13 verse 12 कितें म्हणटा? पवित्र उम्यान एकामेकाक नमन करा. पवित्र उम्यान एकामेकाक नमन करा. सोमेस्त भक्त तुमकां नमन धाडटात. एकामेका नमन एकामेका समान एकामेका गौरव एकामेका समासंपन्न तितलेंच. देखून हांगा आमी केदां म्हणटा प्रेज द लॉर्ड. कोणाक मदें दवरता आमी? कोणाक आमी मदें दवरता? प्रेज द लॉर्ड म्हणटाना तुवें वळखलें हांवें वळखलें आमी वळखलें जेजूक आमी मदें दवरता. आमचे भाव आसात झारखंडचे भाव आसात छत्तीसगडचे आनी पुरे भाव आसात हांगा वय नॉर्थाचे ते कितें म्हणटात मेळटाना जय येसू म्हणटात. कोणाक? जय येसू. आनी बाबा तेणी तांचे सुरू केलां तांच्या नांवाचें घालें तांच्या तांणी मानून घेतल्या तांच्या देवाचें नांव दवरून ते आज पुराय सगळें चलता आमच्या भारत. तें आमकां नाका पूण तुका आनी म्हाका आमकां जय येसू येशू की जय. कित्याक ते दाळ आमी तुवें वळखता आमी वळखता आमी दोगी वळखता ना. तो संबंद आमचो जेजूचो एकवट आमचो मोग आमचो मात न्ही कितें समाज संपन्न आमचें दिसून येता. देखून हांगा सोडूं नाता न्ही हांव तुजे बरी एक मनीस. आमी वाचता उठामाच्या बुकांत वचून 19 वळदा बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 10 थंय जेजू सांगता कितलीं वर्सां आसो न्ही जेजूक वळखलो आसा पळय ताजो मोग आसो शीस तो सयत त्या देवदूता मुखार सर पडटा. ऐका तितल्यार ताका आराधन करूंक म्हूण रेवलेशन 19 वर्स 10 हांव दिंब्यांनी पडलो. ताका म्हळ्यार त्या देवदूताक सगळें वाचूंक वचना आमी त्या देवदूताक आराधन करूंक म्हणून दिंबेर पडलो. पूण ताणें म्हाका म्हळें ताणें म्हाका देवदूतान म्हाका म्हळें ना ना तशें करिनाका. देवदूत म्हणटा देवदूत भाग्यवंत मनीस भाग्यवंत ह्या शांतीन आमकां कळीत ना वय पूण देवदूत वय आपुट्ट म्हणते वय देवाच्या महिमेंत आसा कित्याक देवदूता विशयांत मागीर तेंची फाटये कीर्तन 8:5 कितें सांगता मनशाक देवदूतां प्रसिल्लो असो
ल्हान केला म्हणून सांगता आनी मैमेसो कुरो दिला म्हणटा ऐका तरी पूण आ. तुवें ताका देवदूता प्रासिल्लो ल्हान केलोय मनशाक देवान देवदूता प्रस इल्लोसो ल्हान केला महिमेसो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय संवसारांत आसतना ताका मैमेसो मुकुट दिला मानासो मुकुट दिला पूण देवदूतांक मनशा प्रास वड केला की ना तो देवदूत ह्या जुवांक म्हणटा कितें म्हणटा ना तशें करिनाका आनी आमी वचून सांतांच्या मुर्त्या मुखार आनी काना मुखारच तकले धाडयता आमी पिशे म्हणाजे की या मूर्ख म्हणाजे पवित्र पुस्तकाची जन्मय नातल्या वरवीं आमी तशें करता हांगा देवदूतच सांगता कितें सांगता ना तशें करिनाका तशें करिनाका हांव तुजे बरें हांव तुजे बरी आनी तुज्या भावा बरी जेजूक साक्ष दितलो एक सेवक सर पडटा जाल्यार सर पडा देवा मुखार जेजू मुखार ते दोगां मुखार आनी पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तुमी तें करूंक शकतात मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें त्या पवित्र आत्म्या द्वारे हें तुमकां साध्य जाता परतून आवाजवर 22 आनी ओळ 8 तावन वास रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 8 तावन वास हांवें जुआवन ह्यो सगळ्यो संगती आयकल्यो आनी पळयल्यो आनी त्यो आयकतस आनी पळयतस त्यो म्हाका दाखयलेल्या पयले देवदूताक ताका सांगलां आनीक समजून येना 19व्या आवाजवरांत 10व्या वळेंत पयलें एपटी दिश्टी पडला आनी हाका सत कळीत केला जाल्यार त्यो म्हाका दाखयलेल्या वो देवदूताक सुदरोंक ना दुसरे पटी परत्यान कितें करता आराधन करचे त्या खातीर देवदूताक आराधन करचे खातीर हांव ताच्या पांयान पडलो पूण ताणें म्हाका म्हळें परत्यान देवदूतान म्हळें तशें करिनाका करिनाका उठ तुजे सवे आनी तुज्या प्रवादी भावा सवे आनी ह्या पुस्तकाची उतरां पाळटली हे सवे पांयांक पडचें या कितें म्हणचें सालाम करचें केदाळ येता हे आमच्या पळय आमच्या रिती रिवाजांत आमच्या ह्या संस्कृतीन पळयला न्ही जातीची खातीची आनी कितें म्हणटात हें उंच आनी कीळ जाती धर्म उंच जात कीळ जात आतां पयलें पयलें आमच्या क्रिस्तांव मदें आसलें तें पूण जेजूक वळख काडल्या उपरांत हें कितचेंच आसोंक नजो पयलें आसलें बामणांचें आसलें कळ्ळें सारोडी आसले आनी सुत्र आसले गवडी आसले म्हणून मस्त हें पुराय जेजूच्या एकवटांत आसच्या पयलें जेजूच्या एकवटांत आयल्या उपरांत मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें असलो कसलोच भेद आसूं नजो आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आनी ही जात कात कशी आयली जाणान गे तुमी सुरवात आयल्या देवान रस्ताना कोणाक रचयल्लें आदांक आनी कसली जात तांची दादलो आनी स्त्री दुसरी खंयची जात आसले धर्म आसले कूळ आसले भास आसले खंयचे तरी तांचे पंगड आसले केदाळ सुरू जालें एक केदाळ सुरू जालें तेत्ता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 4 वळ 2 ऐका उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 4 आनी वळ 2 त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली पयलें हाका कायनाक ती प्रसूत जाली आनी उपरांत ती आबेलाक प्रसूत जाली आबेल गवळी जालो आबेल गोवळी जालो आनी कायन शेतकार शेबो जालो म्हळ्यार अर्थ कितें आबेल कुरुबास जालो आनी कायन शेतकार म्हळ्यार वैश्य जालो म्हणजे त्या पळय मनशांनी केल्लें पुराय देखून आतां आमच्या कर्नाटकांत कितल्यो जाती जनगणनी जाली वय मग कितल्यो जाती आसात म्हणून तांणी पोर हें दिला काल विवार दिला आनी तुमी आयकलां न्ही आतां हें इलेक्शन जाता न्ही तांकां हें काल म्हणटा तें रेप्रेजेंटेशन हांकां रेप्रेजेंटेशन थोडे कालें कुरुबा जाती ಒಕ್ಕಲಿಗ काही आनी कालें काही आसात न्ही सुमार वय मग लिंगायत्स म्हणून ब्राह्मण्स म्हणून आनी कितें तांतूय कुरुबां ती काडू कुरुबा आसात जेनू कुरुबा आसात आनी खंयची कुरुबा आसात उदाहरणार्थ ते तुमी हें पळय मनशांनी केल्लें भाव भयणीनो ह्या जाती खाती वरवीं आज मनशां मदें कितें जालां पांयांक पडाचें पडलां पांयदरीचे पडल्यात हात बांदीचे पडल्यात हें सकड जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक ना देखून हांगा पेद्रू म्हणटा ना उठ हांव मनीस आनी कर्नेला कडेन उलयत तो भितर गेलो आनी थंय सभारसण जमो जाल्ले ताका मेळ्ळे तांकां ताणें सांगलें पळय आतां सगळ्यांक वस्सू संदेश कितें तो संदेश एक जुदेवान हेर जातींच्यांक भेट दिवची वा तांचे सांगता बरसूंचे ते आपले समर्थीक विरोध म्हूण परिस्थिती कशी आसा लोक खंयच्या जातीचो आनी वो खंयच्या जातीचो वो जुदेव आनी ते हेर जातीचे आनी त्यात सॉरी हांगा आसा एफएस घरां पयल्या पत्रांत अवस्वर 3 आनी वयर कितें पयलां हेडिंग पळयात गे हेर जातींच्या मध्ये पावलासो जातींच्या मदें पावलासो वावर कितल्यो जाती आशिल्ल्यो कितले पंगड आशिल्ले भाव भयणीनो पूण उपरांत आमी पळयता तांकां जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत भावार्थाक ते आयिल्ल्या उपरांत जात उरली धर्म उरले
कितें म्हणटात वो पंगड तो पंगड म्हणून उरले ना. तेव्हा ते तुझ्या म्हणजे आमच्या मतींत आसा. हांगा पळय आमी कशें बसतना, आमी आयकतना, कशें जेवतना, आमची सेवा करतना किंचित किंचित असले की आसनूच. आमच्या भारतांत जायते जावन आसा भाव भयणी. आज कितले तो दलित म्हणून आमी उंच हाजे काल धर्मांतले म्हणून कितले आज तांकां नीत ना, तांकां न्याय जायना, तांकां खावंक ना, जेवंक ना. मात न्ही तांचो कितें जाता फायदोच जोडून म्हणल्यार बरी गुलामा बरी ती जीवन आसात. पण जेजू थंय आयिल्ल्या उपरांत चक्कड आमचे पयस वता. वाचून काड मुखार. पूण कोणूच मनशाक हांवें बश्ट वा अशुद्ध म्हणचो न्हय म्हूण देवान म्हाका दाखोवन तें दिला. दाखोवन दिलें एका दर्शनांत. वय मू तो बुकेल्लो ते जाल्यार ताका वयतावन एक देवान आयली पटली. वय मू तांचो सर जिन्साचे मंज त्यो जीवदाळे पुरो आसले. वय मू हांव काय मेळ्ळें कांय ना, बश्ट कांय ना म्हणटा. जेजून कितें म्हळें देवान केलां तें अशुद्ध म्हणा नाका म्हणल्यार अर्थ वो देखून हांगा तो सारकें जाणा जाला. आनी कितें म्हणटा कर्नलाक, पूण कोणूच मनशांक हांवें बश्ट वा अशुद्ध म्हणचो न्हय म्हूण. हें गरजेचें. वो संदेश घेया. खंयच्याच मनशाक तो चड शिकोवंक ना देखून, तो चड ग्रेस्त न्ही देखून, तो कांय सोबीत ना देखून, तो कांय घटमूट ना देखून असलें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत येवचेंच न्हय. खंयच्याच मनशाक हांवें बश्ट वा अशुद्ध म्हणचो न्हय म्हूण जेजूक वळख काडल्या उपरांत असलें चिंतापती येवंकच. जेजू म्हजो स्वामी म्हजो देव म्हूण तूं वळखलाय जाल्यार ह्या भावार्थान तूं जियेता जाल्यार हर एकल्याक ह्याच रितीन ह्याच मनोभावान तुवें आनी हांवें पळोवंक आसा. वाच मुखार. त्या पासून तुमी म्हाका आपोवंक धाडलेल्या वेळार पाटी फुडें करिनासता हांव आयला. तर तुमचे लागीं हांव विचारतां, तुमी म्हाका आपयलोलो कित्याक? कर्नेलान जाप दिली, 3 दिसां आदीं ह्याच वेळार हांव म्हज्या घरांत 2-3 वरां जातली त्या मागण्यार आसलो. हाका कळीत ना, पेद्रूक कळीत ना. पण कर्नेलाक दर्शनान देवान सांगलां ताका आपय. एकलो आसा पेद्रू आसा ताजे पयले तुमकां वाचूंक मेळटा 23 वसरांत आसा तें मागण्याच्यान तूं आसा तो मागण्या करनासा तुज्या जनांक धाड तुज्या घरा आपय म्हणून ताका दर्शनांत सांगला म्हणून तो कर्नेल सांगता. देवान कशी वाटूक ती केल्या आपल्या. आतां भाव भयणीनो जावं पुरो संवसारान कील म्हूण चिंतलेल्यांक ते कश्टांत आसतना देव तांकां वाट दाखयता. देखून तो आज कितलोसो लोक जनान कितें कितलोसो लोक सगळ्या भारतांत मान्य सगळ्या संवसारांत जेजू शेवची वाट तांकां उक्ती जाल्या. जावं पुरो तांणी नांव बदलोवंक ना, नांव बदलोवची गरज ना, तांणी धर्म बदलोवंक ना, धर्म बदलोवची गरज ना, पूण तांचें जिवीत बदलना. कितें बदलाचें? तुमची भास बदलना जाल्यार वडना, तुमची कितें जात कात बदलना जाल्यार वडना, तुमचो धर्म बदलना जाल्यार वडना. कितें बदलासे? जिनी बदलासे. आनी कोण जिनी बदलूंक वाट दाखयता? जेजू. आतां आयका. तेदवा सळसळीत वस्त्रां न्हेसलेलो एक मनीस म्हजे मुखार उबो रावलो आनी म्हणा लागलो, कर्नेला, देवान तुजे मागणे आयकला. कित्याक वडो तुमी आयकलें न्ही, तो देव बिरान तुजो मनीस, नितीवंत मनीस, प्रामाणीक मनीस, वय मू. आनी दुबल्या धाकट्यांक जायते ताणें दुबल्या धाकट्यांक जात कातलीक की नासतना ताणें पळया ताजें मन पळया. जेजू सारकें मन तो खंयच्याय जातीचो जावंक पुरो, पूण जेजू सारकें मन ताजें आसलें, देवबिरान ताजें तें आसलें, भक्त ताजें तें आसलें, नितीवंतपणान तो जियेतालो, प्रामाणीकपणान तो जियेतालो, देखून तें मन ताजें तें आसलें, देखून त्या मनशाक कशें एक वाट उक्ती जाता पळया. देखून आमी जायते सांगलां फिलिपियन्स चॅप्टर 2:5 न्ही, तुमचें मन जावं दी क्रिस्त जेजूचें मन. आयका, तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. कित्याक तो सगळ्यांक बरें करनच गेलो. वय मू जात कात लेखली कितां न्ही ना न्ही सामार्याच्या गांवांत तो असो रावंक ना 2 दीस रावलो की ना. मागीर फाटी येवन मुखार वाच. आतां जप्पाक जण धाड आनी सिमाव म्हणटा त्या पेद्रूक आपोवन हाड. दर्यासरशी वस्तीकन आसलेल्या सिमाव नांवाच्या एक चामाराच्या घरा तो बिडार कर नासा. देखून हांवें तक्षण तुका आपोवंक धाडलो. कित्याक आपयल्या म्हळ्यार जाप दिली ताणें. पयलेंच देवान ताका दर्शनान दाखयलां, तुका आपोवंक देवानच वाट उक्ती केल्या. देखून आतां पेद्रू पळय ताका आयकल्या उपरांत पेद्रू कितें म्हणटा. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केले, देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट वय जालें. की न्ही, सगळ्यांक रचलेलो कोण रचनार तूं, रचना हांव तुजें नांव पवेजां, रचनार तूं, रचना हांव तुजें नांव पवेजां.
देव एकलोच देखून सूर्य पळय उजवाड सगळ्यांक एकच वय मू देव एकलोच देखून सगळ्यांक उदक एकच वय मू देव एकलोच देखून श्वास म्हळ्यार वारें सगळ्यांक एकच वय मू वय की न्ही देव एकलोच देखून सगळ्यांच्या कुडींत आसा तोय जीव एकच वय मू वय की न्ही उरचें कितें तो जीव म्हणलो आत्मा म्हणलो वय मू उरता की ना एकूड उरता हें पळय जात कात धर्म कोळ उंच नीच म्हणलें तें कुडीक संबंद जाल्लें तें सर्गाक वचना तें खंयचें सर्गाक रोमाकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 3 आनी 3 म्हणटात न्ही मनीस कितलोय देवाक वळखनासतना बेविश्वासी जावंक पुरो पूण देव कितलो विश्वासी पळय सगळ्यांक विश्वासी म्हणटा ऐका रोमन्स चॅप्टर 3 वर्स 3 तांचे भितरले थोडे बेविश्वासी जाल्यार कितें जालें कितें जालें तांच्या बेविश्वासाक लागून देवाचे विश्वासीपण व्यर्थ जाता देवाचे विश्वासीपण व्यर्थ जायना देखून तांकां पळया न्ही कर्णाच्या घरा पेद्रू आयल्या वेळा कितें म्हणटा देव पक्षपाती न्हय देव म्हूण पक्षपाती न्हय म्हणून आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भियोन चलता देवाची वळख जायची देवाक वळख केल्या उपरांत देवाक भियोन चलायचे आनी सारकें तें करता मात्र देवाक भियोन चलचें म्हळ्यार देव कितें आमकां ताच्या उतरां मुखांतर दाखयता ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत वाट दाखयता तें कितें सारकें ताच्या दिश्टीक सारकें म्हण दिसता तें करताय तर तो खंयच्या वंशाचो पळय जाल्यार देवाचे उतर सांग खंयच्या वंश आसो खंयच्या कुळी आसो खंयच्या जाती आसो खंयच्या जाग्या आसो खंयच्या देश आसो खंयच्या राज्य आसो खंयचोय जाल्यार देवाक मानवाता देवाक मानवाता देखून तोडला आमी म्हळें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत जेजूक वळखल्यार देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत जेजूक वळखल्यार आतां तशें जेजू थंय बापाक वळखल्या उपरांत आयच्या दुसऱ्या वाचपांत पेद्रूचें पयलें पत्र वाचप 1:3-9 ऐका जिवो बरवसो तो बरवसो आतां बरवसो आमकां बडोल सांगलें आनी सशनाचें जिवीत असो बरवसो जेजूक स्विकार केल्ल्या खंय जेजू आसा थंयसर वचून पावसो बरवसो सदां काळ ताच्या एकवटांत रावन सशनाचें जिवीत जडसो बरवसो हो बरवसो ऐका हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताचो बाप त्या झाडा जेजूक वळखल्या उपरांत तुका हर्षिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हर्षिता हांव तुका वंदिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव जेजूक वळखल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची स्तुती अशी जाता आमी देवाक हर्षिता वर्णिता वंदिता उगळसिता नावाडटा आनी ताका सोड आनी सोड ताची स्तुती करता उगळाप दिता ताणें आपले व्हड काकुलतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरवशा पळया वळल वो अनुभव पेद्रू कोणाक तोमासाक जाल्लो जिवंतपणाच्या पयलेंगी उपरांत जेजूच्या जिवंतपणाच्या पयलेंगी उपरांत देखून आज भाव भयणीनो जेजू जिवन जावंक नातलो जाल्यार कोणाक भावार्थ म्हणलो आसतो नासलो आज जेजू जिवन जाला देखून त्या तोमासाक कितें म्हळें तो ताका मेळिल्लो तोच भावार्थ तुका आनी म्हाका ताच्या जिवंतपणा वरवीं जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरवशाक नव्यान जनीत केल्यान ताच्या जिवंतपणा वरवीं बरोवस आमकां एक जिवंतपण आसा म्हूण ससनाचें जिवीत आसा म्हूण सर्ग आसा म्हूण हांगा आमी शाश्वीत न्हय म्हणून थंय जावन आमचें शाश्वीत घर म्हणून हो बरोवस आनी सर्गार तयार केल्ल्या एक अविनाशी पळय थंय गेल्ल्या उपरांत नास आसा स्वर्गार तयार केला अविनाशी आई बाबेन मात्र न्ही स्वर्गार खंयच मेळ्ळें म्हणलें ना आई बाबेन म्हळ्यार कतावीन निश्कळंक बाबाना तसल्या दायजा मात्र न्ही केदिंकच भावाना पोरणे जायना या कितें म्हणटात ताका फुटेना या कलम म्हणना आयकलां म्हणाच्या पयलें दिरमी पुंजया सरकार थंय सोर खाण्णा घालनात कीड खायना कलम म्हणून आयकलां हांगा कशें सांगतात कशेंले भावाना तसले दायजाक आयती केल्यान अंतिम काळार प्रत्यक्ष जावंक तयार आसलेले सोडवणेक देवाची पदवी भावार्था मारिफात तुमकां शाबीत सांबाळटली अंतिम काळ म्हणून आसा की ना रे एकल्याक पोपिना काला उंडायत जा पळय रे उंडायत जा उंडाता अंतिम काळ म्हळ्यार तो तुजो मुजो आमचो वेसो काळ आसा पळय ती निमाणी घडी त्या वेळार कितें जावंक आसा प्रत्यक्ष जावंक तयार आसलेले सोडवणेक देवाची पदवी भावार्था मारिफात तुमकां शाबीत सांबाळटली परतून भावार्थ नासतना ती येना भावार्थ नासतना तुका सुटका सोडवण ना भावार्था मारिपास तुमकां शाबीत सांबाळटली भावार्था मारिपात थोमासाक बळ आसलो तो भावार्थान पळोवन आसलो वय मू हांवें पळयलें देखून तूं सत म्हणटाय पळय नासतना सत म्हणटली कितली
आता तुझं म्हजो भावार्थ पळयल्ल्या वरगी पळय नासलेल्या वरगी तो भावार्थ दवरना आमी जियेवन आसतना कितें राखून आसा हाचे खातीर तुम्ही संतोष पावा. संतोष पावा. आता थोड्या काळाक थरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटात जाल्यार कितें जालें पुटाक घाल व्हरून पळयल्या नश्वर भांगरा प्रास चड मोलादीक जावन आसलेलो तुमचो भावार्थ पळय आनी भावार्थ खंयच्या सरी केला पुट परत्यान वाचली वळ तुजो म्हजो आमचो भावार्थ भांगारा प्रासड मोलादीक आता तुम्ही चिंता पळय तुमचे कडेन आसले आस्त ती मोलादीक म्हणून न्ही हांवें कितल्या पडे सांगलां तुजी आस्त तुजे भांगार तुजो दूड कितें संवसारांत तुवें पोजयलां तें मोलादीक न्ही पूण तुका जेजू थंय खरो भावार्थ आसा जाल्यार थीर भावार्थ आसा जाल्यार आनी गूण भावार्थ आसा जाल्यार अखंड भावार्थ आसा जाल्यार ती जावन आसा तुजी म्हजी आमची आस्त आसा गी ती आस्त तुमचे कडेन हां आसा संवसारांत कांयच आस्त तुमचे कडेन ना पूण आज देवाच्या उतरा वरवीं हो भावार्थ तुवें जोडलाय तर ती जावन आसा वर्ती मोलादीक आस्त ग्रेस्त काय साबार जाणांक हें कळयत ना तुमी भागी आमी भागी ती आस्त घेवन आमी जीवन आसा नश्वर भांगरा प्रास चड मोलादीक जावन आसलेलो तुमचो भावार्थ भावार्थ. जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसलेल्या काळार कीर्त मान आणि महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो. तुमकां कीर्त जाय मान जाय महिमा जाय कशें तुमचो भावार्थ आसल्यार मात्र आमकां राखण आसा क्रिस्ताक तुम्ही देखूंक ना आता जाल्यार संवसारांत ह्या तोमासा बरी दुबावी तोमासा बरी तुमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी दिश्टीन क्रिस्ताक तुमी पळोवंक ना तरी तुम्ही तसो मोग करतात कित्याक मग करतात आणि आतांय ताका तुम्ही पळयनात जाल्यार तुम्ही ताका पळोवंक ना तरी ताचे वयर विश्वास दवरून कित्याक तुम्ही ताचे विश्वास दवरची येतात महिमेन भरलेल्या उत्तरावर्त्या संतोषान तुम्ही उमालतात. आज कित्याक हो संतोष कित्याक कित्याक भावार्थाचे इनाम म्हणजे आता एका हाजे कारण कितें भावार्थ कोणाचेर सम्या जेजूचेर भावार्थ धर तूं आनी तुजें कारण ह्या भावार्था विशयान जायते आमी आयकलां वय मू हो भावार्थ ना जाल्यार जिवंक जाता आमी वचता कोरिंथांत पयल्या पत्रांत वचपा 13 आनी वळू 13 वर्स 12 सॉरी 16 न्ही 12 आता आमकां आरसांतल्यान दिसता तशें संवसारांत आसतना भावार्थांत जी येता जाल्यार आमकां सगळें इल्लें गैरें दिसता स्पश्ट नांव जावंक पुरो देखून हांगा कोरिंथांत बरोवन सांग पावल कितें म्हणटा आता आमकां आरसांतल्यान दिसता तशें आतां आमकां इल्लें आरशान दिसता तशें गैरे दिसता गैरें दिसता पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतल्या आमच्या भावार्थाद्वारे आमी सोम्याशी वचून पावतना मुखामुखी आमी पळयतल्या आता थोडे मात्र हांव जाणा जावं पुरो आतां आमच्या भावार्थाद्वारे सगळें आमकां स्पश्ट ना थोडे मात्र आमी जाणा पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच ताका हांव वळखतलो. आतां आमी देवाक वळखता पूण देव तुका वळखल्या बरी आमी देवाक वळखता सांगा देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या वळखल्या बरी आमी देवाक वळखता गी पूण वेळ येतलो आमी थंय पावल्या वेळार कशें देव तुका वळखता तशें आमी देवाक वळखतले म्हणटा. एफेसकारांक पयल्या पत्रांत 3 तो 6 ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 3 to 6 हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयला तशें देवान आपली गुपित मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. हे विशीं तुमी वाचतना क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी कितले संपूर्णयेन हांवें घेतल्या म्हूण तुमकां कळीत जातलें. कशें बरें तर क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी देखून ही निमान कितें म्हणटात तुमच्या भावार्थाची कितें म्हणटात किरीट्या मुकुट ते ह्या लेवला पावलां तर ह्या लेवल क्रिस्ताची ती तो म्हळ्यार ताजे विशीं संपूर्ण गुट तुका उगडप जाला तर ह्या गुटाची समजणी आमी जोडल्या कितले संपूर्णयेन हांवें घेतल्या म्हूण तुमकां कळीत जातलें. आदल्या काळार खंयचेच संततीक कळीत करूंक नासलेलो हो गूट ह्या काळार देखून सोमी जेजू क्रिस्त संवसारांत येवच्या पयले पुरो आसले कुळयो कितल्यो इस्रायल सगळ्यो 12 कुळयो आसले वय मग त्यो कुळयो न्ही आसतना दुसरे आसले की ना इजिप्तकार आसले की ना मोआबी आसले की ना आनी कितले आसले वय की न्ही ह्या संवसारांत पूण जेजू आयिल्ल्या उपरांत ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मार्फत भाग्यवान धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होस तो गूट वो गूट कितें सुवार्ते मारिफात जू देवा सवे हेर जातींच्या सवे
देवाच्या हेर जातींच्यांकी आ. देवाच्या दायजाची सहवारीसदारां आज क्रिस्तास एकवट आमी जोडी जाले कस वाट बांबयन नो सुवार्ते मारी पात तित सुवार्ता तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक प्राप्त जाल्या त्या सुवार्ते वरवीं आज आमी ह्या सतांत येवन पावल्या मात न्ही जेजू कुस्सो थोमासा बरी पळोवन न्ही हें देवाचें उतर आयकून ते सत म्हूण स्विकार करून आज आमी ह्या भावार्थांत आसां तर आमकां कितें जावन आसा निमाणे ती वळ वाचती आतां नवी वळगी निमाणे होसतो गुड वस्तू तो गुड सुवार्ते मरिफात जो देवा सवे हेर जातींच्यांकी देवाच्या दायजाचेर सहवारीसदारां ती तेस आनी एकच कुडीचे सांदे एकच कुडीचे सांदे आमी हर एकली त्या दायजाचे वारसदार हाज्या पयलीं सांगलां न्ही फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 17 गी या 20 आमी सर्गींचे नागरीक म्हणटा फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 20 वास आमी जाल्यार आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक आमी खंयचे नागरीक सर्गींचे हे आतां नागरीक. तुमकां आधार कार्ड आसा हें आसा तें आसा आनी काल SIR सुरू जालां पुराय तुमकां फॉर्मां भरूंक आसा तें सगळें करूंक आसा करा तें काल हांगा तात्कालीक क्षणीक संवसारान तुमची कितें सिटीजनशीप दाखोवंक मात्र पूण तुजें आनी म्हजें आमचें सिटीजनशीप शाश्वीत सदां काल खंयसर सरगार आनी तें तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा कशें जेजू थंय तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आमी घट केल्ल्या वेळार थीर केल्ल्या वेळार त्या भावार्थांत आमी रोंबोन जियेल्ल्या वेळार हो भावार्थ देवाच्या उतरार आयकून आनीक चड आनी चड घट जावं दी थीर जावं दी ह्याच भावार्थांत आमी जियेता तर तीच जावन आसा तुजी म्हजी आमची वर्ती ग्रेस काय भांगरा परस चड मोलादीक तुजी म्हजी आमची जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. काणिको घेवून आमी आयल्या बापा ओपळून दितात तुका भक्तीपणाचो करतो बापा स्वीकार तो करे बापा उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता घे बापा काणिको घे बापा काणिको काणिको घेवून आमी आयल्या बापा ओपळून दितात तुका भक्तीपणाचो करतो बापा स्वीकार तो करे बापा. म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या आम्हाला आनी महिमेक आमच्या निकेतोच्या बेच्या आदावाक सर्वीस पौस मानून घे. सर्गींच्या बोमुगळा बापा आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक पळोवन आमी वळखता बघा तुजें उतार आमी सत मानलां देखून त्या उतरा वरी सर्गींच्या राजाचे गोट सता मिस्ते तुवें आमकां कळीत केल्या देखून आज तुज्या एकवटान तुवें आमकां दवरलां सदांच ह्या भावार्थांत आमी थीर रावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवी सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैशवी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पदरान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो खंय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी हांव खार मेचे उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैतवन पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस मोठो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय ओ
सर्गे तुका जय, ओ सर्गे तुका जय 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 जय, ओ सर्गे तुका जय. सर्वे स्वराज्य नावे येतात जय, ओ सर्गे तुका जय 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 जय, ओ सर्गे तुका जय. बापा खरोच तो पवित्र तूं सगळ्या पोतपणाची इज्जत तुझ्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागताव. जावन दिदी आमकां आमच्या समेंच गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरा सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या बक्षान मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगोट परगटुया जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बाबा जे जमावरना संताचे पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता हांव जिविता सोंडय सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडार घसवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्वराके पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र बेसो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुत्र क्रिस्ता समेत सोडवून आमळ कल्ल्या बावट तसोय आमचो बावट गट कर तेर कर त्याचे एक वाटत आमी जी शंकर त्याचं उज वाटत आमी सला शंकर त्याचं दैविक प्रीती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तुका क्लोत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्त तुजी दया कर म्हणून आमी मागता. हांव खामरे देवाच्या सांगा ते बघ्यान धर्मदूतान सर्व काळीन तुका मनवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुम्या सोडून दरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी सर्गार आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां आदी आनी आमची शिकयल्या गोश्ट शांती पत्का बगोस आनी आमकां दांडांनी पडोवन दिवनाका पोट वाडले आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरनांतले सताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारे कारकासे पिडे शेडले सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सवच काय दादूस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल तशेंच लानवीक काय तुमकां दी. सरकींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा नत्रेक आमकां तुजे उदार काकोळतले सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सुसनाच्या आसना. सुमी आज क्रिस्तातून तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजी खुशी परमतिका आनी आमकां शांती दिने कोणान सांबाळ तुजे नाराज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमी आज क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेव करता. ती आमच्या जट्यान क्या साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बोल्याकेन वखतलेन जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. सोम्या तूं सोम करता तुझ्या मोगान आमची येता. सोम्या तूं सोम करता तुझ्या मोगान आमची येता. कांते पोळी भक्ती पोळी तुझ्या सेवेत हांव रावता. कांते पोळी भक्ती पोळी तुझ्या सेवेत हांव रावता. अस्त्र मोजो
मोजो परवसो अस्त्र मोजो आधार मोजो तुमच मोजो परवसो विश्वास दवरून धैर्य घेऊन मागता तुझो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेऊन मागता तुझो सर्वस्व सौम्य तुका आशता तुझ्या दयेन हवलालता सौम्य तुका आशता तुझ्या दयेन हवलालता कृपा तुझी उर्मा मोठी तुझ्या वाटेन हावसता कृपा तुझी उर्मा मोठी तुझ्या वाटेन हावसता अस्त्र मोजो आधार मोजो तुमच मोजो परवसो अस्त्र मोजो आधार मोजो तुमच मोजो परवसो विश्वास दवरून धैर्य घेऊन मागता तुझो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेऊन मागता तुझो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेऊन मागता तुझो सर्वस्व प्रार्थोया बापा खरेंच वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखल्या घडी येतावन आज पर्यंत आमच्या बावार्थान तुवें आमकां एक कोटी दवरलाय मात्र न्ही तुका वळखल्या सवय आमचो संबंध तुवें घट केलाय संवसारांत आसतना सर्गींचें तें दायज तुवें आमकां जोड दिलाय आनी शाश्वत उरतात आसले ती ग्रेस काय तुज्या पुता जेजू थंय तुवें जोडूंक आमकां कृपा दिल्या तुका सदांच तुका विश्वास रावूंक आनी तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत मांडून हाडूंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या आसर सेवकांचे विनवणे करतल्या भाव भयणाचेर तशें सांगा येवन जेजू वळख केल्ल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे बोडका